नमस्कार, हांव शाबनीफ कोयलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। केंद्र सरकारान गोंयांत थावन 58 एफईचे लोकणाचे मीन भरतात ताचे वेली एक्सपोर्ट ड्युटी काडून उडयल्या। पीग आयनाचेर एक्सपोर्ट ड्युटी उणी केल्या। ह्यो दोनूय मागण्यो आपणे प्रधानमंत्र्या आनी दुडव्या मंत्र्या मुखार मांडलेल्यो म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। ताणें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे आनी दुडवा मंत्री निर्मला सीतारामनाचे हो निर्णय घेतलो म्हूण उपकार आठवले। गोंयांचे मीन उरलां ते भायर धाडूंक मेळटलें म्हूण मुखेलमंत्र्यान सांगलें आनी ऑक्शन सुरू जातलें म्हूण कळीत केलें। ऑलरेडी कंटिन्युअसली म्हजी डिमांड आशिल्ली की बिलो 58 आहा पळय न्ही ते झिरो करचे म्हणून, तशेंच पीग आयन आनी हाजेरूय बी एक झिरो करचे म्हणून। सो कन्सिडरींग अवर डिमांड म्हणजे फर्स्ट डिमांड 58 डिग्रीचे वाडयल्या उपरांत पयलो डिमांड आनी रायटिंगान डायरेक्टली हांवेनूच FM, HM आनी PM ह्या तिगांक खूब बरयल्लें। आज खूब बरें दिसता की तांच्यांनी आमची रिक्वेस्ट आयकून परत एकदां बिलो 58 ग्रेडचे झिरो केलें आनी पिगा वयली बी एक्सपोर्ट ड्युटी ही कमी केली। त्या खातीर हांव केंद्र सरकाराचे खास करून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, फायनान्स मिनिस्टर हांचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा आनी जेणे करून आमचो आयन ओर जो एक्सपोर्ट करपाचो आशिल्लो बिलो 58 ग्रेड बरो कितलोसोच मिलियन्स ऑफ टन्स पडून आसा तो एक्सपोर्ट करपा खातीर स्कोप मेळटलो। ह्या सिजना खातीर मायनींग जे आसा हें खूब मोठ्या पद्दतीन चलूं शकता। सो दॅट निश्चित रित्या आमी परत एकदां ई ऑक्शन जे आसा पळय न्ही हे ई ऑक्शन ह्या फावटींतल्यान सुरवात करतात। सो कितलो टायम लागतलो प्रोसेस करपाक? इट इज इन कंटिन्यू तो रोखडोच आमचे फुडल्या येता ते 15-20 दिसां भितर करूं येता। देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही। संवसारांतलो सगळ्या परस व्हडलो फुटबॉल खेळाचो टुर्नामेंट फिफा वर्ल्ड कप नोव्हेंबराचे 20 कतार गणगणान सुरू जावपाचो आसा। ह्या निमतान संवसारांतलो उंचल्या पांवड्याचो फुटबॉल टुर्नामेंटाचे खेळ घडोवन हाडपी कतार देशांत दोबाजी उक्तावणेचो दबाजो घडोवन हाडूंक येवजिला। उक्तावणेच्या दबाज्या उपरांत कतार आनी इक्वेडोरा मदें सुरवातेचो खेळ जातलो। This is my third World Cup I'm going to witness live. Some of the matches, of course, all the matches are initial, but it has really given me great thrill. I'm still hungry. If I'm fit enough, I think I should make it for the next World Cup also. Because that's something right from childhood. To see a World Cup was the biggest dream, and I had to change it somehow with the support of the Almighty. I'm enjoying it. Teams to look out for, of course, Brazil, Argentina, Belgium, Portugal, France. These are teams I think somewhere. But important is quarterfinals. Quarterfinals is such a game where it's a knockout stage. Teams will be tactically playing their games more than they may have big stars and all. Nobody wants to give space for the opponents to stick into the goal, and that's when it comes to tiebreaker at times in the knockout stage, and that is very difficult to say at this moment who will go to the semi-final stage. But for me, Brazil, Argentina, Belgium and Portugal, but Portugal should make it up because more beaten you are, a challenging person goes forward with great aggression, and I would think that Ronaldo will take Portugal up to the semis. I'm hoping for that. Yeah. I feel that this World Cup is going to be very exciting and very big. It's the biggest show on earth. Nothing can come as close to this, to the World Cup. The time also is now, the timing of their play, they are mid-season, they are very fit players coming to Qatar. Not at the fag end of the season, so it's going to be very, very competitive, very exciting, and we have top teams, all over the globe. It's not something that is done in a few countries playing. This is a global event. The whole world, and that includes us, crazy, gone. The 2022 FIFA World Cup is one of the biggest sporting events in the world. Everybody is geared, and you be part of this action
through Herald TV. The 22nd edition starts on Sunday, 20th November, and it will wind up on December 18. We will bring you the expert comments, and you will be able to be part of the action that will take place in Qatar. Today I have with me Mr. Frederick and Bruno Gomes. They were supposed to come by bus from Portugal to Qatar, but for some reasons they have to fly from Turkey to Qatar. So, welcome. So how you look forward to the World Cup in Qatar? We're looking forward to it. I mean, it's been a great reception. We have a lot of local fans here that support the Portugal national team, and we will try to teach them the songs that we are used to sing in the stadium, so we can use this force, this unimaginable force at the stadium, and give strength to our team. So this is the first time the World Cup is happening in the Middle East and in the Arab world. So it will be. You have been to the World Cups before, so it will be many World Cups. Many World Cups. I think this is your fifth or sixth one, and for me it's my fourth one. So I mean, we're here. We're always behind our national team, and we're going to keep on supporting our national team. We believe we're going to be champions this year. Their strength, and I really appreciate that. I'm really happy to sing with them and to spend this 11th World Cup with them. Armstrong was in Qatar for Herald TV. आयतारा दीस जावपाचो आसलेल्या भारताच्या 53व्या आंतरराष्ट्रीय फिल्म उत्सवाचे उक्तावणेक शेवटी गोंयांत तयार जाला. एशियांतलो सगळ्या परस व्हडलो उत्सव इफी नोव्हेंबराचे 20 ते 28 पर्यंत चालू आसतलो. हो वर्सावळीचो उत्सव भारतीय चलचित्र मळाव्या नांवस्त्या मानेस्तांक एका पाक्या खाल हाडून कलेचें, फिल्माचें आनी संस्कृतायेचें बोल आनी मोन दाखयतलो. ह्या उत्सवांत इंडियन पॅनोरमा बागान 25 फीचर फिल्मां आनी 20 दुसरी फिल्मां दाखयतले. उरलेलीं 183 चलचित्रां आंतरराष्ट्रीय कार्यावळीचो भाग आसतलीं. The Australian film Alma and Oscar, directed by Dieter Bohner, will open the annual festival, while Christoph Zanussi's Perfect Number is the closing film. France is a spotlight country, and 8 films will be screened under the country-focused package. Satyajit Ray Lifetime Achievement Award will be given to Spanish film director Carlos Saura. Caravans will be deployed throughout Goa, and movies will be screened. Open-air beat screening will be held to bring the films to every nook and corner of Goa. 3 films of this year's Dadasai Palke awardee, Tisri Manzil, Do Badang and Kati Patang will be screened as part of the Asha Parekh retrospective. The Omad section will include 15 Indian and 5 international films. Special attractions include the Shigmo on 26 November and Goa Carnival on 27 November 2022. A total of 7 Konkani non-feature films will be screened at the 53rd IFFI. The 7 films are Ardodis, Before I Sleep, The White Shirt, Wind Chimes, The White Dream, Goi Swatantrache Omkam, and Nimnya Disak. Freddy Fernandez and Prasad Polchi for Herald TV. काणयो सांगप ही दायज सांबाळपाची आनी फुडले पिळगेक पासार करपाची सुमारा भायली रीत. गोंय म्हणल्यार भारताचें मन ओडपी काणी. उरलेलो भारत गोंय भाशेन जावचो अशें म्हाका दिसता, अशें काँग्रेस पक्षाचो मानेस्त नांवस्त कादंबरीकार आनी युनायटेड नेशन्साचो आदलो उप सेक्रेटार जनरल आसलेलो शशी थरूरान सांगलें. तो सोनवारा दीस कंपालार गोवा हेरिटेज फेस्टिवलांत उलयतालो. गोंयांत राष्ट्रीय पावंड्यावेल्यो सोंसणेकायेक जागो नासले सारक्यो रिती पयस करच्यो आनी गोंयांत सोंसणेकाय कशी पाळटात ताचे विशीं उलोवचें म्हूण ताणें सांगलें. थरुराचे उत्सवांतले आखे उलोवप विवेक मिनेझिजा सांगता हेराल्ड यूट्यूब चॅनलाचेर पळोवचें. Here in Goa, this is constantly in mind, obviously, because it is now a small state at the margins of a giant polity. And some of the complexity of our own history seems to be inconvenient. And very often the stories we are told about Goa do not necessarily jive or go along with the kind of stories that we tell about ourselves. This festival is an attempt actually to reclaim some of those spaces and tell the story of the Goans not just culturally
from the past, and historical terms, but also looking forward. It's a very attractive idea of India, if you ask me, that we have here in Goa, where we're continually being imposed, other ideas are being imposed. I would like the rest of India to be a bit more like Goa. What do you think about that idea? I agree totally. I'd love the rest of India to be more like Goa. I mean, I hope Goa isn't changing away from what you are. Starting on time is a welcome departure, but other kinds of departures are also being prefigured. I mean, the difficulty for a small state is the ability to resist the encroachment of the national trends that sweep the rest of the country. Intolerance being one of them. When I came here some months ago to campaign for the last assembly elections, I was fascinated to hear the story of a church that had been built on a destroyed temple site. And it was a site to one of the three goddesses revered in that part of Goa. And I asked her what happened. And Hindu Goans told me, no problem, we go to the church as the Virgin Mary worshipped in that church is for us our third goddess. And so it seemed fascinating to me the way in which one had been able to absorb both the Hindu legend and the or belief and faith with the Christian that had tried to supplant it and make it one integrated, seamless whole. And then I read somewhere after leaving Goa, so I don't know how true all this is, that some people had tried to start an agitation to have the church replaced by a temple that had originally stood on that site. I thought, oh my God. Actually, none of that is happening. None of that is happening. Bureau Report, Herald TV. मान्यवन 5 आग्नेलाचे फेस्त पिलार नोव्हेंबराचे 19वेर समोरमले. फेस्ताच्या दोबाजीक मिसाक पोर्ट ब्लेराचो महानादिक बिशप एलेक्स डायस मुखेल यादनीक आसलो. हजारांनी बावार्थी पिलाचे दोंगुल्लेर फेस्ताक हाजीर जालो. बावार्थ्यांनी मान्यवन 5 आग्नेलाक मागणें कोत्ताना ताका बेगीनूच आल्ताराचो मान फावो जावंकूय मागणें केलें. मिसा उपरांत लोक पारंपरीक फेरयेंत भोंवताना दिसलो. आयज आमी 5 आग्नेलाचे पुण्यतिथीचे मिस करूंक हांगासर एकठांय जाल्यात. 5 आग्नेल जानेराचे 21वेर जल्मलो अंजुना गांवांत. जानेराचे 21वेर पवित्र सभा भगवंत एग्नेस हिची परब सोबरमता. आंकवार आनी रगत साक्षीण ती. तिणें आपलो जीव आपल्या भावार्था खातीर दिलोलो. निर्मळपण तिणें आपलें सांबाळलेलें. आनीक आग्नेलाचे आवयन आनी बापायन ताका आग्नेल नांव दिलेलें. त्या दिसाच्या सांताचें नांव एग्नेस. एग्नेस लातीन आन्यूस उतरांतल्यान येता आनी ताची समजणी म्हणल्यार मेंड्रो. आनी आग्नेल जें उतर आन्यूस एग्नेस ह्या उतरांतलें येता जावन आसा धाकटुलो मेंड्रो, सुपुरलो मेंड्रो. आनीक आग्नेलाचे आवयन सिंफोरोजा आनी बापायन मिगेल आर्कांज ताणें आग्नेलाक हें नांव दिलेलें. आनी सदांच ताका ती सांगताली भाग्यवंत एग्नेसीची खबर. आनी ताका सांगताली हे भाग्यवंती भाशेन तूं जावंक जावय. देवाच्या मोगान बोल्लोलो, पेल्याच्या मोगान बोल्लोलो, भावार्थाच्या मोगान बोल्लोलो. तोच जातलो, तीच जातली तुजी आस्कारीण. Freddie Fernandez for Herald TV. शारांत साबार जाग्यांचेर पडून आसलेल्यो बियरीच्यो बाटल्यो एकठांय करूंक वरनांत म्हूण रागान बोल्लेल्या सेन्कॉर पॉलिसीन मोर्मुगांवचे नगरपालिकेचेर बरोच फोग काडलो. थोड्यो बियरीच्यो बाटल्यो सादा इस्कॉलाशी पडून आसल्यो.
वॉर्डांनी कचऱ्याच्या नोष्ट्याचेर ताबो दवरिनात देखून ताणें मुर्मुगांवचे नगरपालिकेच्या नगरसेवकांक जबाबदारी नासलेले मनीस म्हणले. ताणें उक्तायलेलो राग आयकात. कितली बॉम्ब मारता हो ते म्युन्सिपालिटी कडेन काडलेले हे आता रेनोवेट केलेले नाना बांदेकरान हे तांकां सांगलेले आमी थंय जे जी न्यूसन्स जाला न्हू ते काड म्हणून थंय बियरीचे बाटले सांगले आयकनात आता हे बियरीचे बाटले पळय आतां हे इतले बियरीचे बाटले हांवें कलेक्ट केले आयच्या दिसान ओके हे कितें हे फोडटात आनी हे लोकांच्या पांयांक बी आमी लागतात हे खंय आसले खबर आहा ते दीप विहार स्कूल आहा ते दीप विहार स्कुला कडेन थंय आमचो क्रॉस आहा त्या क्रॉसा कडेन एमपीटी सिग्नल स्टेशना कडेन शाळें कडेन बीन तुमी बियरीचे बाटले उडयता आनी म्युन्सिपालिटीचे डस्टबिनां ना थंयसर म्युन्सिपालिटीन हेचेर दखल घेवपाक जाय कौन्सिलरान दखल घेवपाक जाय कौन्सिलर कितें करता कौन्सिलर झग मारता आयज हे आमी सोंसपाचें उठ सूट हे म्हाका एक सांग आयज जेन्ना कौन्सिलर निवडून येता तेची जबाबदारी ती आपल्या वॉर्डान कितें चल्लां तें पळोवप वयता थंय गार्बेज वयता थंय हे बियरीचे बाटले चल्लां कितें म्हाजें जाल्यार आतां ऑलमोस्ट पाशार पिड्ड्यार जाला म्हाका क्रिमिनल म्हटल्यार उपकारता पूण हांव आतां हेच्या फुडें जे कलेक्शन करतलो न्हू सगळ्या म्युन्सिपालिटीच्या दारान हाडून दवरतलो म्हाका पाचेच ना आतां हेंची कर्मां आनी आमी भोगपाचे पयशे टॅक्स कलेक्ट करिनात तुमचे कडेन वर्कर नाल्यार रिक्रूट करा मरे वर्कर ना जाल्यार कितें हांवें त्या दिसा त्या बॅनरांचेर हे काडलें रिक्वेस्ट केली बॅनर काडा म्हणून ते इलिगल बॅनर्स ते बॅनर सुद्दां तुमी काडूंक सोदिना तुमी आयज जे म्युन्सिपालिटीन लोक बसल्यात न्हू बेजबाबदार लोक तुमी बेजबाबदार लोक तुमकां तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी खबर ना कितें ती आयज वयता त्या वॉर्डान हे बाटले आहात हे बाटले जर कलेक्ट करीत न्हू कोण करोडपती जातलो इतले बाटले आहात हे आयज चेअरपर्सनान आनी आमच्या लोकल MLAs जे आहा कितें ते कॉन्स्टिट्युन्सीचे तेंच्यांनी हेच्या दखल घेवपाची गरज आहा हे फुट्टोकोत लोकांच्या पांयांक लागतात बायलां बिला ते वाटेन वॉकिंगाक वयता वॉर्ड नंबर 1 आनी सिग्नल स्टेशना कडेन म्हाजी ह्या म्युन्सिपालिटी कडेन हंबल रिक्वेस्ट हेच्या फुडें आमी हे सोंसचे ना तुमचो इगो तुमचे कडेन. किरण बोरकर फॉर हेरल्ड TV. मडगांव पोन्या मार्केटान डिस्ट्रिक्ट सेशन्स कोर्टाशी बायो रेमिडेशनाच्या नांवान कचऱ्याचो विलो लावंक मातूय येवजण करिनासतना कचऱ्याचो विलो लावपाची रीत आपणायली ताची मडगांवच्या शॅडो कावन्सिलान टिका केली. शॅडो कावन्सिलान हातून हात आसलेल्यांचो आनी मडगांवचे नगरपालिकेच्या गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन्साचो निशेध केलो. मिसळ कचरो आसा तो फातर मातयेचो कचरो अशें सांगून तो त्या जाग्यार उडयलो ताची शॅडो कावन्सिलान गुन्यांवकार केले. फुडें आयकात. हे आतां परतून सामकें सायंटिफीक नांव आसलें काम सुरवात केलां तें म्हळ्यार बायो रेमिडेशन. सोंसऱ्याचो जो वेस्ट आहा तो बायो रेमिडेशन म्हण जाता कोण बारीक लोकांक जो लेमॅन आसा ताका दिसता बायो रेमिडेशन म्हळ्यार कितें तरी व्हडलें सायंटिफीक प्रोसेस म्हण पूण थिंग चलता तें फक्त स्क्रिनींग आनी तें स्क्रीन केल्लें वेस्ट काडटा आनी हांगा घालतात आनी इनट म्हण घालतात. आतां हें पळयलें जाल्यार हें खंयची डेफिनेशनाचें इनट म्हण जाता हें जें सगळें प्लास्टीक आसा पळय हें खंयच्या डेफिनेशनाचें इनट जाता हें आमी मागिल्लें आहा सांगपा म्हळ्यार आमी RTI सुद्दां घायिल्लें आहा की आमकां टेस्ट रिपोर्ट जाय म्हण जे वेस्ट ते हें घालता RDF म्हणनाका इनट म्हणनाका कंपोस्ट म्हणनाका ताजें आमकां टेस्ट रिपोर्ट्साचें हांवें RTI घातिल्लें आसा अजून म्हाका मेळना पूण हे भाशेन हेंची कारस्थान चल्लां हायकोर्टाक हें करपाक मिसगायड करपाक सांगपा म्हळ्यार हायकोर्टाचो ऑर्डर मिसयूज करून हे असली शॉर्टकट मेथड यूज करतात आनी हेंच आमी पयलीं सांगिल्लें काम सुरवात जावचे पयलीं कित्याक हेच फक्त हायकोर्टा मुखार घालून हायकोर्टाची कोर्टा एडवांटेज घेवन हे भाशेन हें करतात. आतां हें जेन्ना तूं हांगा गार्बेज हांगा घालता जाल्यार ताका एक प्रोसेस आसता एक HDPA लेयर घालपा जाय पंदर हें जें तूं गार्बेजींग उडयता हें जें सगळें हें आसा तें ग्रावंड वॉटर पोल्यूट करपा सारकें आनी हें आमचें गव्हर्मेंट आहा तें करीत येयल्लें आसा मागीर लोकांच्यान पडोनूच गेलें ना एनवायरमेंटा पडोनूच गेलें ना एक कडेन पोल्युशन जाता पूण तो पोल्युशन काडून दुसरे कडेन ट्रान्सफर करपाचो हो खंयचो कायदो ही आमकां गव्हर्मेंटान विचारपा जाय. सेकंडली हायकोर्टाकूय आनी एकदां आमी विनंती करता की हें जें कारस्थान चल्लें आसा गव्हर्मेंटाचें आनी म्युन्सिपालिटीचें आनी वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचें हाजेर लक्ष घालचें कित्याक हायकोर्टाचे ऑर्डर घेवन हे भाशेन पोल्युशन आनीकूय वाडयता दुसरे कडेन जे बरे लुगार आसा आमच्या मडगांवच्या सिटी भितर तेय पोल्यूट करून उडोवपाक लागले आहा ते हायकोर्टाचे ऑर्डर मिसयूज करून आमी हाजेर प्रोटेस्ट करतले ह्या 2 दिसांनी आनी आमचो प्रोटेस्ट काम थांबोवपा न्ही कित्याक ह्या गव्हर्मेंटा मुखार कोणाच्यान कांय थांबोवपा जायना पूण हें हायलायट करपा खातीर आमी एक प्रोटेस्ट करतले ह्या 2 दिसां भितर. आदित्य बिद्रे फॉर हेरल्ड TV. सोनवारा दीस सकाळीं 7:30 वरांचेर आके बायशो वाठारांतल्या दायकारपाले हांगासर मदेराचें दुकान आसलेले एके इमारतीक उजो पेटलो.
ह्या उज्यांत ती इमारत, एक गाडी आनी 4 बायकी उज्यांत लासल्यो, पूण कोणाच्या जिवाक कसलोच धक्को वा लुकसाण जावंक ना. ते इमारतीन कोण रावनासलो अशें सांगतात. शॉर्ट सर्किटाक लागून तो उजो लागला असो दुबाव उक्तायतात. कितले लुकसाण जाला ताचो अदमास आजुनूय करूंक ना. 8:05 कॉल येयले कितें पॉलिटिकल सभा जाल्लो नियर मिलिटरी कॅम्प टर्न आउट केलो कोर्टार आनी आमचें काम चालू केलें. तसोच आमी आनीक मॅसेज दिली कंट्रोलाक कितें मेजर कॉल फायर आसा म्हणून आनीक गाडी फायर एक्सप्रेस कितने टर्न आउट केली गाडी तुम्ही? 2 गाडी कितने केलो आपल्याला नॉट पळोवपा जाय आमचो सायड बीन येतलो आतां ओनर बीन ना तेजो पळोवपा जाय पळोवपा जाय. कितें चान्सीस कॉज ऑफ डेथ कितें कळपाक शकला? लोकल्स बी म्हणल्यार शॉर्ट सर्कीट पूण आमकां कळ्ळें ना गाडी लागला गाडी लागला 2 बायक एक वेल्ला कार 3 बायक 4 बायक आनी एक 4 व्हिलर. हांव सदांच सकाळी मुगे सोण्याक रावंडा वयता. रावंडा घेवन येती मुखार पावलोलो हे सायडीन उज लागलो तो म्हाका फुटबॉलाक वारें तुवें दोगाराका उज पेटोलो म्हणून धांवन येयलो पूण म्हाका थिंगसान येवपाकूय मेळना जालें कित्याक इतलो उज भायर पावलो तेगेलो तिका सगळी खुशान आहलोली तेन्ना हाडली तेन्ना पयलीं म्हाल हाडलो आपल्याक गेलो सगळो उज कित उज पेटला कित कोण जाला कांय समजना आनी कोणाक आमच्यांनी ब्लेमूय करूंक जायना. जाय सगळें देवा जाय तेच जावं म्हणलें कांय तें भावा गेलें हें मुगेलें आनी हें मुगे धाकटे भाव शेरी हें आखें भाश दिकारपाले आखें भाश भाव कितें भाव ना हिंगा ना राती गेलो तो आहलो घरा आहलो तेगे ती न्यू गाडी ताणें 1 म्हयनो जालो चेड्या लावन घेतली ताणें सगळें पेटला वयर पासून आख्खें फुल्ल आसून खावर तेगे वयरी कुशन आहलो तेगे आख्खें फूल ताका टोटल लॉस ताका खबर आसतलो कित्याक तेणें माल हाडलो ना ताका खबर आसतलें चड इंजर कोण जालें ना सद्या मुगे मय आनी मुगे चोड सालवार जालें थिंगा ती मुखार ते तितून भितर ती मुखार आहलोली न्हिदून तें उठोन तें झुपकन उठोन ते सायडसून ती भायर सगळीं उज्यानल्यान चेडून मुगे व्हडलें चेडून ते मागीर भायर काडून ते सायडसून भायर आसली बाकी कोणाक कांय ना. सोनवारा दीस म्हापशेचे महापालिकेन केंद्रीत केलोले सिवेज मांडावळीचो वावर सुरू केलो. 2 म्हयन्यां भितर नव्या सिवेज मांडावळीची ट्रायल सुरू करतले. सगळ्या घरांतली सिवेज कनेक्शनां सरकारीचे मुखेल लायनीक जोडलेली आसतलीं. सद्याक म्हापशा मार्केटा भोंवतणी सगळे खणून उक्तें केलोलें आसा म्हणटच PWD बिजलेचो आनी सिवेजाचोय वावर वांगडाच करूंक जाता तितले रस्ते खणपाचे वाटावून प्रोजेची अडचण जाता तितली उणी करूंक वावुरतले म्हूण आमदार जोशुआ डिसुजान सांगलें. कितें जाला मेन सिवरेज लायन आसली पळय वी हॅव रिसंटली स्टार्टेड कनेक्शन्स टू द हाऊसेस तेजे नंतर the houses will connected to the main lines. So this is currently happening in 3 wards, ward number 7, ward number 19 and ward number 20. Similarly म्हापशा बाजाराच्या रस्त्यार open trenching जातले of the high tension and low tension HT/LT of the market area, commercial area जो आसा म्हापशान तो इलेक्ट्रिसिटीचे काम थंय चालू जातले and that is an open trenching system. So we are going to take advantage of the entire excavation work and ensure that all the digging is done during one time. एकदाच आमी करतले परत उक्ते करपाचे बंद करपाचे रिपेर करपाचे परत फोडपाचे भानगडीन आमी पडपाचे ना. So we have decided to ensure, I have ensured that the PWD, the sewerage and electricity all are working in coordination with each other to ensure that there is minimum public inconvenience that is done. After this, within the next 2 months, we expect the trials of the sewage treatment plant to commence, maybe by the end of the month of January. Prakash Karekar for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड TV खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.